You are watching Goa TV 24. सर तुमका गोवा TV 24 येवकार. नमस्कार सर. साहेब तुम्ही तुमचं इंट्रोडक्शन गोंया खातीर नाका. गोंयान सगळे लोक तुमकां वळखता. तुम्ही एक प्रोफेसर आसा, तुम्ही भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष असले आणि गोवाक तुम्ही 5 वर्सां CM म्हणून भोंवल्ले आणि तुमचो टर्म पूर्ण केलो. पूण आतां म्हाका सांगा तुमच्या पेडण्या खातीर तुमचो काम कितें आनी तुमचो विजन कितें फुडलें? पेडणे खातीर विजन कितें हो प्रश्न खूब म्हत्वाचो आसा. म्हणजे पेडणे कडेन एक फावट पळोवपाचो दृश्टीकोन. पेडणे हो ग्रामीण तालुको, मागास तालुको. आमकां बरे उर्वरीत गोंयचे लोक सन्मानान पळोवपाची संवय नासली. सारकें. म्हाका दिसता, म्हणजे हांव तेजें क्रेडीट घेना, पूण हांव आमदार जाल्या नंतर म्हजो प्रभाव आनी मागीर निमण्या काळान निमण्या टर्माक हांव आरोग्य मंत्री, पंचायत मंत्री असो सुरवातीक आसलो आनी मागीर मुख्यमंत्री जालो. योगायोगान त्या काळाच्या नंतर आतां हांव पळयता पेडणे कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन बदलला. एक पेडणे खातीर किंवा उर्वरीत गोव्या खातीर हांव सादारणपणे 2 गजालींचेर हांवें प्राधान्य दी. एक शिक्षण आनी दुसरें आरोग्य. शिक्षणाच्या बाबतीन म्हाका याद आसा, हांव हेल्थ मिनिस्टर जातकीरच 2012 मेडिकल कॉलेजीच्यो जागा वाडयल्यो. मागीर MBBS 100चेर आसली ती 150चेर गेली. नर्सिंग 50चेरूच आसलें ते 100 जालें. मागीर नर्सिंग पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन नर्सिंग केलें, जें गोव्यान नासलेंच. गोवा मेडिकल कॉलेजींत आनी एक 5 अभ्यासक्रम सुरू केले हांवें. BSc इन फिजिओथेरपी, BSc इन ऑक्युपेशनल थेरपी, BSc इन ऑप्टोमेट्री, असे 5 अभ्यासक्रम सुरू केले. जेतूनसून सगळे प्रोफेशनल ह्यो गोष्टी आनी भुरगे जे नोकऱ्या खातीर एका वाटेन वळवळटात आनी जे अभ्यासक्रम गोव्यांत ना आनी जो अभ्यासक्रम शिकपाक बेंगलोर वचचो पडटा, मुंबय वचचो पडटा, पुणे वचचो पडटा, सर्वसाधारण भुरग्याक जमाना. त्यामुळे हांगा जर तयार केले, हांगा जर वेवस्था केली जाल्यार भुरग्यांक सोंपें जातलें. आज म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता, म्हणजे नर्सिंग कॉलेज सुरू जाल्लें तेन्नाच्यान 50च भुरगे घे. हांवें थोडी कॉर्ट फिरयली, 50चे 100 जाले आनी आतां 100 भुरगीं थंय बेनिफीट घेतात. आतां अलीकडच्या काळांत आनीकूय काही नर्सिंग इन्स्टिट्यूट सुरू केल्यात. मुख्यमंत्र्यान केला, मागीर आरोग्य मंत्र्यान केला, हांवें हांगा एक केला. म्हणजे नर्सिंगाची कितली गरज आसा ही वळखाल्या. शैक्षणीक क्षेत्रान युनिवर्सिटींत मोठ्या प्रमाणात पोस्ट ग्रॅज्युएशनाच्यो जागा वाडयल्यो. युनिवर्सिटींत म्हाका दिसता 400च PGच्यो जागा आसल्यो. म्हज्या काळांत युनिवर्सिटीक अरे बाबा इट इज हाय टायम नाव. भुरगे शिकणारे आसात, शिकून तांकां मॅथमॅटिक्स, इंग्लीश हाच्या खातीर शिक्षक मार्केटांत अत्यंत कमी आसले. जागा वाडोवपाक सांगले आनी तुमकां इच्छा ना जाल्यार दुसरी कॉलेजीस जी आसात, एडेड इन्स्टिट्यूशन्स आसात, तांकां हांवें परमिशनां दिवपाचो निर्णय घेतलो. आज गोव्यांत बहुतेक एडेड इन्स्टिट्यूशन्स, एडेड कॉलेजीस जी आसात किंवा गव्हर्मेंट कॉलेजीस 5य आसात, त्या सगळी कडेन पोस्ट ग्रॅज्युएशन सुरू करपाचो निर्णय मोठ्या प्रमाणात हो त्या काळान जालो. शाळांची आर्थीक स्थिती, शाळांक सुबत्ता मेळची हाच्या खातीर खूब निर्णय घेतले. आनी शिक्षण आनी आरोग्य हे गोंयभरांत मागीर दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना, म्हणजे सगळ्या गोंयकारांक हे इन्शुरन्स कवर दिले आनी कुटुंबाक 3 लाख ते 4 लाख दर वर्सा कवर दिल्लें आसा. ती हेल्थ मिनिस्टर म्हणून म्हज्या काळांतली योजना हांवें ड्राफ्ट केल्ली, फायनलायज केल्ली
आनी मुख्यमंत्री जातकीर मागीर सबसिक्वंटली हांव मुख्यमंत्री जालो तेन्ना हेल्थ मिनिस्टर बाबडो बाबूश आसलो जो म्हजो डेप्युटी CM आसलो. ताका पुटअप करपाक सांगली ती आनी पयशांची वेवस्था केली आनी ती स्कीम आजूय चालू आसा. म्हणजे गोंयभरांत म्हणजे टुरिस्टीक दृश्टीन कशें जातलें हे पेडणे तालुकोय हे हांवें बरोबर केला. पेडणे हो म्हजो तालुको. तुमी प्रश्न विचारलो तालुको म्हणून विचारलो पूण हांव एकदां आमदार जाता तो मतदारसंघाचो तालुक्यांतलो आसता पूण मंत्री जालो आनी मुख्यमंत्री जालो की तूं अख्ख्या गोंयचो. त्यामुळे म्हाका हांवें गोंय म्हणूनच विचार केलो आनी मोठ्या प्रमाणार आरोग्य क्षेत्रांतली जी हॉस्पिटलां आसली PHC आनी CHC ही बहुतेक म्हज्या काळांत जाल्यात. प्रायमरी शाळांचे जे हे आसा मनोहर बाबान सुरू केल्ले पूण मोठ्या प्रमाणार प्रायमरी शाळा ज्यो हे जाले अपग्रेडेशन जाले प्रायमरी आनी हायस्कुलां सुद्दां ही म्हज्याच काळांत जाल्ली आसात. ह्या तालुक्यांत इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा हेचे ढोल सादारण 20-25 वर्सां पयलीं पासून वाजताले. मोपा जाता आनी कोण जाता म्हटलें की दुसऱ्या वाटेन ताका विरोध करणारे आसले. हांव मुख्यमंत्री जाला ही संदी घेवन हांवें ह्या विशयाक प्राधान्य दिलें. म्हाका याद जाता म्हजो टायम टेबल शेड्यूल काडून पळोवचो. हांव दर विकाक आठवड्यांतसून एक दीस म्हजो ठरलेलो म्हाका दिसता सोमवार असो दिसता. म्हज्या शेड्युलाक जो टायम टेबल आसतालो तातूंत इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा आनी संबंदीत ऑफिसरांची मिटींग दर आठवड्याक हांव फॉलोअप करी. तशेंच दर आठवड्याक हांव इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणून हांवें प्रपोज केल्ली. इलेक्ट्रॉनीक सिटी ती करपाचो कारण म्हणजे आतां भुरगे मोठ्या प्रमाणात शिकतात आनी ताका लागून भुरग्यांक स्वताचो रोजगार तयार जावचो म्हणून ती एक बरी प्रपोज केल्ली मोठ्या प्रमाणात. म्हणजे हे जे आयटम्स आमकां भायल्यान घेवचे पडटात म्हणजे मोदी पंतप्रधान तेन्नाय आसले ताणें प्रपोज केल्ली ताणें सजेस्ट केल्ली सगळ्या मुख्यमंत्र्यांक आवाहन केल्लें आनी तातूंतसून तें आवाहन करतकीर म्हणजे प्रत्येक राज्यान एखादें तरी इलेक्ट्रॉनीक सिटी सेंटर जावचें असो ताणें आवाहन केल्लें. जातूंतसून मोठ्या प्रमाणार आमचे इंजिनियर्स जे आज एमेझॉनांत आसात USAक आसात अन्य बाकीच्या देशांनी आसात आनी थंय वचून हेच करतात. मागीर वाय नॉट क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर हियर. आनी सगळ्या मुख्यमंत्र्यांक म्हटलें की हे जर तुमी करशात जाल्यार हे इम्पोर्ट करता आसतना जे गॅजेट हे इम्पोर्ट करता आसतना जो आमकां पयसो आमचो भायर वता तो हांगा उरतलो. आनी आमची जर लोकांनी हांगा हे एक्सपोर्ट करपाक लागले जाल्यार ताणें उलयल्लें की जे पेट्रोलाचेर आनी डिझलाचेर आमचो पयसो भायर वता तो कित्येक पटींनी आमी कॉम्पेन्सेट करतले हें केलें जाल्यार. आनी ताका लागून हांवें इलेक्ट्रॉनीक सिटी एक गोव्यांत जावंकूच जाय प्राधान्य क्रमान. म्हणजे जशें सोमारची मिटींग सोमारच्या म्हज्या शेड्युलान इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा आसलो तसो आठवड्यांतसून एकदां बेरेस्तारचो म्हणजे कोणें फाटलें शेड्यूल काडून पळोवचें टायम टेबल्स तो आसलो हो इलेक्ट्रॉनीक सिटी एट मोपा. हांवें हे दोनूय विशय बरे फुडें धांवडयले बऱ्या पैकी धांवडयले. जे म्हाका दिसता हांव मुख्यमंत्री जातकीर पब्लीक हियरींग ताच्या एनवायरमेंटल क्लियरन्सा खातीर हे हांवें लावन घेतले त्याच जाग्यार. म्हणजे जे अपप्रचार करीत किंवा जो भंय दिसा की सगळें एनवायरमेंट पिड्ड्यार जातलें त्या निमतान थंय वचूनी पळोवनी थंय एनवायरमेंट कितलें आसा तें. एक लोकूय तेन्ना खूब उत्साही आसले आमकां एअरपोर्ट जावो म्हणून. आतां सॉरी टू से लोक नाराज आसात. ते नाराजीक म्हजेरूय काही जाण खापर फोडटात कारण तांच्या अपेक्षे प्रमाणे इवन काम करता आसतना थंयसर कामां चालू आसलीं तांचे ट्रक वाहनां लागलीत ना. मागीर नोकऱ्यो साद्यो नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो तांकां कसले गार्ड वॉचमन बीन साद्यो अपवादान खंय तरी बरी आसात पूण हांगासरल्या भुरग्यांक ज्यो लागूंक जाय आसल्यो नोकऱ्यो त्या प्रमाणान लागले ना हेचें दुख्ख चलता म्हाका. आनी विशेश अमक्या मतदारसंघांतसून बस भरून लोक येतात
अशें जेन्ना आयकता त्या वेळार आय फील डिसअपॉयंटेड. पूण मोपा प्रोजेक्ट म्हणजे एनवायरमेंटल क्लियरन्स, मागीर इंटरनॅशनल टेंडर फ्लोटींग, मागीर त्याचे सगळ्यो फुडल्यो फॉर्मेलिटीज, ते शॉर्टलिस्टिंग ते करप जें आसा, आनी ताच्या नंतर जो कन्सेशन एग्रीमेंट आमी GMR कडेन सायन केलो, हांव तितून वेळ घालयना, जो सायन केलो तो द बेस्ट आतां पर्यंत सायन केल्ल्या कसल्याच एग्रीमेंटान अशें आसा. म्हणजे गोंयान दूरदृश्टीन ताचो मोठो फायदो जाय. एक म्हणजे आमी फक्त जमीन लिजार दिल्ली त्या एग्रीमेंटा प्रमाणे 40 वर्सांच्या लिजार दिल्ली, आनी सगळो एअरपोर्ट ताणें बांदप, कंपनीन बांदप, जो कन्सेशनर आसा ताणें बांदप, आनी बांदपा खातीर ताका 3 वर्सांचो वर्किंग पिरियड दिल्लो, आनी 2 वर्सां ताका हॉलिडे दिल्ली, पेमेंट हॉलिडे, नो टॅक्स, नो तुजी पेमेंट. त्यामुळे 5 वर्सां भितर ताणें सगळें हें करपाचें, बांदप, कंप्लीट करप, आनी आपूण स्थिर स्थावर जावप आपल्या पांयाचेर. आनी 5 वर्सां जातकीर ताच्या उत्पन्नांतले 36.99% म्हणजे 37%च हे सरकाराक रेव्हेन्यूच्या फायद्याच्या न्ही, म्हणजे बल्लो जो जमता त्याच्या 37% येवप आसले. आनी असो दूरगामी प्रोजेक्ट आतां पर्यंत म्हज्या म्हायती प्रमाणे अशे कन्सेशन एग्रीमेंट जे सायन केल्ले आसात मोठ्या मोठ्या एअरपोर्टांचे, हे 16% वयर गेल्ले ना, हे 36.99%. हांवें सगळ्यान मोठें कॉन्ट्रिब्युशन आनी येणाऱ्या दीर्घ काळा खातीर हे कॉन्ट्रिब्युशन खूब मोठें आसा. त्या सरकारान तेचो योग्य वापर करूंक जाय. म्हणजे म्हाका, हांव जेन्ना म्हणटा 37%, तुमी म्हाका फुडलो प्रश्न विचारतले मागीर 37% येतात काय? आमी केल्ल्या एग्रीमेंटा प्रमाणे आमी एग्रीमेंट हो 2016च्या अखेरीक केल्लो. इट वॉज आयदर ऑक्टोबर ऑर नोव्हेंबर, समजालें. नोव्हेंबरांत जर धरलो, नोव्हेंबर 16 एग्रीमेंट सायन केलो, 17 एक वर्स, 18, 19, 20, 21 नोव्हेंबराच्या 21 आमचे पयशे सुरू जावंक जाय आसले. आतां अजून जायनात, कंप्लीट लॉस गव्हर्मेंटाक. आतां सरकार तांकां एक्सटेन्शन दिता आसतलो. सरकार एक्सटेन्शन दिवन फायदो कोणाचो जाता? कंपनीचो फायदो जाता का राज्याचो फायदो जाता? राज्याक जो मेळूंक जाय असलो फायदो तो मेळना, आनी लाड खूब जातात अशें म्हाका दिसता. आनी कोण कित्याक करता, कोणाचे खंय इंट्रस्ट आसा हांव नकळो. पूण म्हजे जे अपेक्षा आसली, सादारणपणे वर्साक 200 कोटी तरी सुरवाती पासून सरकाराक आमच्या मेळूंक जाय आसलो, असो दूरगामी प्रोजेक्ट तो. आनी तो ज्या प्रोजेक्टांत 1 रुपया सरकारान खर्च करूंक ना, हे सगळे 35 वर्सां पर्यंत जातकीर परत एअरपोर्ट, म्हणजे पयलीं 5 वर्सां म्हणजे 30 वर्सां जातकीर एअरपोर्ट आनी जमीन सगळी परत सरकारची जाता, आनी परत रिटेंडर करपाक मेळटा. जर बांदकाम करणाऱ्याक इन्व्हेस्टमेंट जी 3-3.5 हजार कोटी घाल्या, ताच्या खातीर तो 37%चेर रावलो. पूण जेन्ना सरकारच्याच मालकीचो सगळो एअरपोर्ट आसा आनी जमिनूय सरकारचीच आसा, आनी रिटेंडर जेन्ना 30 वर्सां नंतर करतले, त्या वेळार ते 95% बीन सरकाराक मेळूं शकता. अशें दूरगामी लक्ष दवरून हो प्रोजेक्ट फुडें व्हेल्लो. पूण अपेक्षे प्रमाणे सरकाराक पयशे येनात. हाचो सरकारान, म्हणजे हांव कितें सांगतलो, हांव कोणाचेर आरोप बिरोप करिना, पण सरकारान मातसो भितर खोलांत वचूंक जाय. आनी एखाद्याने लक्ष दिता आसतना, ताका एक्सटेन्शन दिता आसतना, बाबा रे एक्सटेन्शनान ह्या सरकाराक फायदो जाता का आनी कोणाक फायदो जाता? सरकाराक जर नुकसान जाता आसत जाल्यार मागीर ते स्विकारप कशें? प्रोजेक्ट बरो जाल्लो आसा, पॉप्युलरूय बरो जाल्लो आसा, अजून एक्सपान्शन तेचें आसा, 2nd फेज, 3rd फेज, 4th फेज, 5th फेज अशें आसा. म्हणजे कितले वाडूं शकता ते पळयात.
आजच्या हेतूर हांवें सांगलें 200 कोटी जावंक जाय ते वर्साक. त्यामुळे कितल्यार पावूंक शकता ते पळयात. Correct. आनी एक म्हाका दिसना की येदो सरकाराक कंटिन्युअस रेव्हेन्यू दिणारो खंयचोच प्रोजेक्ट आसा तसो. सारकें. पूण दुसरी जी इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणटा पळय म्हणजे हेच्या सारकीच म्हत्वाची आसली ती. आनी इलेक्ट्रॉनीक सिटी 6 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्यार आसा, सरकारच्या नांवार चडलेली आसा. ताचें झोनींग बदलून इंडस्ट्रियल झोन केल्लें आसा. थंयसर खंयचीच बरी इंडस्ट्री जर येवंक जाय जाल्यार एक एक्सेस जाय, रोड एक्सेस जाय. नंबर 2 उदक जाय आनी पावर जाय. आमी पावरा खातीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा त्याच वेळार दिल्ली आसा भितरली. आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 220 kV सबस्टेशन थंय प्रपोज केलें. टेंडरूय म्हज्या काळान जाल्लें. टेंडरूय म्हज्या काळान जाल्लें. पूण टेंडर उगडूंक हांव पावलो ना. हांव परतून आयलो. ताच्या नंतर आतां 7-8 वर्सां जाल्यार अजून तशीच उरला. तशेंच ना. मागीर थंय वॉटर सप्लायक पायप घातले. 5,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली आनी थंय 10 MLD प्लांट. वॉटर सप्लायक 10 MLD प्लांटा खातीर WRDन कमिटमेंट दिल्लो आसा आमी पाणी पुरयता म्हणून. ते तेन्नाच कमिटमेंटूय दिल्लो आसा. हे उदक हे तुवें आनी दुसरी 30 MLD प्लांट जावप जेच्या खातीर WRDन कमिटमेंट दिल्लो आसा तो वेगळो 30 MLD आनी हो 10 MLD वेगळो मिक्स जावचो न्ही. सँक्शनां त्या वेळची आसात WRDची. सँक्शनां आसलेली अजून गोश्टी घडनात. त्या वेळचें सँक्शन एक पुलीस स्टेशनाक आसा मांद्रेच्या. तें एक पुलीस स्टेशन जालां आनी इलेक्ट्रिसिटी हे डिविजन मांद्र्या जालां. सब डिव्हिजन. म्हज्याच वेळचें सँक्शन, म्हज्याच वेळचें टेंडरूय ताच्या खातीर जागाय हांवेंच अलॉट करून दिल्ली त्या वेळार. पूण आयचे कोण आसात जो लोकप्रतिनिधी आसा ताणें ताचें क्रेडीट घेवचें. पूण हे सगळीं म्हज्या काळांतल्यो गोश्टी ह्यो. तुवें हॉस्पिटल जें आसा CHC तुवें हे हांवें बऱ्यापैकी इम्प्रूव केल्लें. गेलीं 8-10 वर्सां परत तेचेर रिपेरा खातीर टेंडर नवीन काडची पडूंक ना, जी आदी दर वर्सा काडची पडटाली. पूण तुवें आनी एक हॉस्पिटल हांवें त्याच हॉस्पिटलाच्या कुशीक GMCक लिंक करणारें म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजीचे जेन्ना जागा वाडयल्यो त्या वेळार इंडियन मेडिकल कावन्सिलान आमकां IMCन काही 4-5 कंडिशन्स घातलेली. एक गोवा मेडिकल कॉलेजीन अत्याधुनीक फॉरेन्सीक लॅब. गोवा मेडिकल कॉलेजीन लेडीज हॉस्टेल एक नवीन जाय. आतां चलयो खूब वाडटात एडमिशनाक. नंबर 3 गोवा मेडिकल कॉलेजीन लायब्ररी, मागीर एग्जामिनेशन हॉल आनी एक ग्रामीण भागांत 100 बेडाचें एक हॉस्पिटल. जशें मंडूर आसा पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेजाक लिंक जाल्लें मंडूर म्हणटा ते सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी तशें दुसरें. आनी तें हॉस्पिटल हांवें म्हजो तालुको हो तकलेन दवरून ज्या तालुक्यांत फुडें इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा आनी जो विकासा पासून वंचीत जाल्लो त्या तालुक्याक हांवें हें प्रपोज केलें आनी हॉस्पिटल बांदूनय जाल्लें. 52 कोटी तेन्ना खर्च जाल्ले. ताच्या नंतर बांदून जाल्लें हांव आसा पर्यंत. ताच्या नंतर जें कितें करप आहा तें रंग मारप चल्लां. 2-2 वर्सांनी रंग मारतात. आनी मदीं डायलिसीसचे कांय तरी 1-2-4 इक्विपमेंटां थंय घाल्यात. उद्घाटनां म्हाज्या अंदाजान 1-2दा केल्यात. हांव नकळो कित्याक डिले जाता तें. पूण आमी कमिटमेंट दिल्लें इंडियन मेडिकल कावन्सिलाक आनी पेडणे आनी तें जर जालें न्ही जाल्यार पेडणेकारांक मोठो तेचो फायदो आसा. बांदलेलें आसा न्ही, सुरू करप. पूण सुरू करतलो म्हणजे कशें तितून ऑपरेशन थिएटरां चालू जावंक जाय. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन 1-2 फावटी तरी उलयलां ही गजाल. थंय 12 OPD आसात म्हणजे MBBS भुरगे जातकीर 3-3 म्हयन्या खातीर हांगा येवप. जशें मांडूर वता, मांडूर ल्हान जाता, हें बरें मोठें आसा. मांडूर हें म्हाका दिसता कितले तरी 20 का 30 बेडेड, हें 100 बेडेड. पूण जाता कशें गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ताका लागून जो दुसरो येता ताणें ती फुडें गोश्ट व्हरूंक जाय. हांगा जाता कशें येवन पाहणी करतात, मंत्र्या सोबत पाहणी आनी अशें बोटां बिटां दाखोवन फोटो घेतात आनी 6 म्हयन्यान सुरू जातले, 3 म्हयन्यान सुरू जातले.
हाच्या पलीकडे कांय ना. गेल्या 8 वर्सां घोशणाच्या पलीकडे कांय जालें ना. दूख दिसता, खूब दूख दिसता. म्हाका दिसलें हांवें वचपाचो रस्तो बदललो, कारण जळजळटा भितर. तेव्हा हांवें सरकारचे पयशे हे होगडयले काय कितें, आनी कितले उदात्त हेतून ह्यो गोश्टी केल्ल्यो, आनी कित्याक वचना फुडें. इलेक्ट्रॉनीक सिटी तशी आसा. इलेक्ट्रॉनीक सिटीक जो रोड एक्सेस आसलो, म्हाका नितीनजी गडकरीन आश्वासन दिल्लें तेन्ना. म्हणजे जसो आतां एअरपोर्टार वचणारो इलेवेटेड रोड जाला, तो नॅशनल हायवेच्याच सकलसून जाला. आणि तो हायवे दिल्यामुळे, तो इलेवेटेड रोड दिल्यामुळे साधारण 8 किलोमिटराचो, त्यामुळे त्याची कॉस्टूय कमी जाल्ली. आणि तें एक कारण, कॉस्ट कमी जाता, 900 कोटी कमी जाता खर्चांत न्ही कॉन्ट्रॅक्टराचे. त्यामुळे कॉन्ट्रॅक्टरांनी तेन्ना स्पर्धा लागल्यो आणि म्हणून तो 36.99% रेव्हेन्यू मेळटा. तशेंच ताणें थंय जसो 8 किलोमिटराचो दिलो, तसो दुसऱ्या बाजून टुवर्ड्स वेस्ट सायड, दीस वॉज टुवर्ड्स ईस्ट, वेस्ट सायडीक इलेक्ट्रॉनीक सिटी, प्रपोज इलेक्ट्रॉनीक सिटीक 1.5 किलोमिटराचो रस्तो ताणें सँक्शन केल्लो. तो जाल्लो जर, तो जावंक जाय. मागीर 220 kV सबस्टेशन जावंक जाय, आनी थंय उदकाची वेवस्था जावंक जाय. ह्यो 3 गोश्टी जर जाल्यो न्ही, जाल्यार बऱ्यात बऱ्यो कंपनी येवपाची तयारी आसा. म्हाजे कडेन किमान 6-7 कंपनी एप्रोच जाल्ल्यो. आतां म्हाका तेंची नांवां एक्सप्रेस करून कोणाक बदनाम करपाचें ना, समजलें. रेकॉर्डार आसात फायलीच्या. आनी आतां थंय रस्तोय ना, उदकूय ना, थंय लायटूय ना. त्यामुळे सिरियस प्लेयर येयच ना, आलतू फालतू येतात. आनी भंय दिसता ती लँड शार्काच्या घशांत जमीन वचात म्हणून. म्हणजे जंय उडयो मारताले येवपाक. म्हणजे आज कोण येनात आनी आलतू फालतू येतात, वायट दिसता. आनी सरकार कितें नवीन थंय हें करतलो, तें करतलो. अरे ज्या खातीर प्रोजेक्ट आसलो तो प्रोजेक्ट कित्याक वचना, तो कित्याक वचना, हें कोणी तरी सांगूंक जाय. पूण दुर्दैवान कितें आसा, दुर्दैवान का सुदैवान हांव नकळो, म्हज्या नंतर जे आमदार थंय आयले निवडून, ताणें तो विशय जर घासून घेतलेलो, तांचे कडेन विधानसभेत प्रश्न विचारतात आनी उत्तर 3 म्हयन्यांत होणार, की बसलो तो खुश. आनी वर्तमानपत्रांत दुसऱ्या दिसा हॉस्पिटल 3 म्हयन्यांत होता, इलेक्ट्रॉनीक सिटी 6 म्हयन्यांत होणार. पूण इलेक्ट्रॉनीक सिटी सिरियसली तुमी सांगतले जाल्यार 3 पैकी एकय गजाल जाल्ली ना. रोडूय जाल्लो ना, उदकाचीय वेवस्था ना, आनी सबस्टेशनूय ना. दीस इज व्हेरी व्हेरी सिरियस. आनी सामकी लेथार्जी संबंदिताची. म्हणजे हांव सगळेच सरकाराचेर ब्लेम दिना. ऑफिसर्स जे असतात त्या खात्याच्या ऑफिसर्सांनी ह्यो गोश्टी फुडें व्हरूंक जाय न्ही. म्हज्या वेळार कशें धांवताले, दर आठवड्याक आमची मिटींग आसताली इलेक्ट्रॉनीक सिटीचेर. पूण आतां जायना अशें दिसता म्हाका. नाजाल्यार जाल्ली जाल्यार हे फुडें वच्चें रावचें नासलें. आनी हांव तर आज जरी पक्षा पासून थोडो लांब आसलो कालच्या इलेक्शना पासून, तर तेच्या फाटलीं 5 वर्सां हांव आसलो न्ही. म्हणजे कोणें म्हाजे कडेन शेअर करूंक ना बाबा रे मुख्यमंत्री हांव थंय नासन, पूण जो नवीन मंत्री जाता, संबंदीत आमदार आसा, ताणें येवन तरी शेअर जर गजाली केल्ल्यो, काही क्वेरीज काडलेल्यो, आय वूड हॅव हेल्प देम. करेक्ट. पूण आतां कशें जालां, पराकोटी जे जालें, म्हाका खूब दूख दिसता, खूब दूख दिसता. पूण साहेब आनी एक प्रश्न येयला की जे इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियरींग केल्लें आसा तांकां सर्विसच मेळना. ही जर इलेक्ट्रॉनीक सिटी जर जाल्ली जाल्यार कितले इलेक्ट्रॉनीक आसा पळय ते भायर वचपाचे, बेंगलोर किंवा हैदराबाद आनी वतात. आनी मागीर आवय बापाकूय मेळना ते बहुतेक चडशे. थंयच कोणूय व्हंकल मेळटा तेका आनी उरतात. गोंयकार अरे हांगा येवचें न्ही. गोंया खातीर एक मोठी गजाल बरी. आनी इवन फॉरेन कंट्रीजांनी जे वतात हांगा चायना वयता, हांगा जावपाचें न्ही. ताका लागून आनी तुमचे कडेन आनी एक मोठी गजाल घडली ती तुमी कोलवाले जेलसून तुमी लोकांक पळय जेलीचे तेचें कोणाक म्हत्व व्हडलें दिसचें ना. पूण हांव मुख्यमंत्री जातकीर जेल हें खातें म्हाका येता. हांव हांगा सडा जेलीन गेल्लो मुद्दम विजीट मारपाक. आनी सडा जेलींत गेले कडेन म्हाज्या लक्षांत आयलें की मुख्यमंत्री येता म्हणटकीर ते बाबडे
कैदी जे आसले सामके एक सायड जाल्ले आनी अशे म्हाका आय स्टील रिमेंबर अशे रॉड्स आसलेले उबे रॉड्स आसलेले मोठी पायपां आसलेले जनेल आसले त्या जनेलाचेर म्हाका दिसता 70-80 कैदी सामके घालून घेवन म्हाका भायल्यान आशेन पळयताले आशाळभूत नजरेन हांवें मागीर थंय म्हाका दिसता एक 2 वरां तरी काडल्या तितली म्हायती घेतल्या म्हाका एकट्यान आर्टिस्ट तिचल्लो पेंटर ताणें म्हाका नरेंद्रजी मोदींचो हातान पेंट केल्लो पोर्ट्रेट दिल्लो अजुनूय म्हज्या ऑफिसांत आसा तो त्या वेळार ते पंतप्रधान आनी म्हाका कौतूक दिसलें अनेक जाण भितर कलाकार बरे आसात बरे शिकणारे आसात बरे शिकणारे होतकरू केन्ना तरी चूक केली आनी फोंडान पडले अशें आसात म्हणून हांवें प्रायोरिटी दिली नवे जे कोलवाळे मनोहर बाब पर्रीकराच्या काळांत जे सुरू जाल्ले आनी मातशें डिले जाल्लें ताच्या फाटल्यान हांव लागलो आनी म्हज्या अंदाजान 6 म्हयन्या भितर आमी पयली फेस थंय उद्घाटन केली आनी ते प्रिझन म्हणप हें चुकीचें तो खऱ्या अर्थान सुदारगृह बीन अशें ते 5 स्टार कशें आसा आनी कोणाक वचून रावून दिसतलें इतलें बरें थंय आसा वातावरण थंय तांकां सगळ्यांक बाबड्यांक ट्रान्सफर करून हाडटा तातूंत हांव खूब फावटी पावां थंय आनी तातूंत मागीर तिचल्ल्या कैद्या कडेन केन्ना उलयता आसतना तांच्यो समस्या लक्षांत घेतल्यो आनी हांवें एक थंय जो तांचो बरो हॉल आसलो तो हांवें स्टडी रूम म्हणून कन्वर्ट करपाक हांवें निर्णय घेतलो तातूंत AC बसयले आनी जे भुरगे शिकतात किंवा शिकूची इच्छा आसा एडमिशन घेवपाची तयारी आसा तांकां आमी शिकोवपाची तयारी आसा आनी इग्नोव कडेन आमी हें केलें आनी इग्नोवचे लोक शेनवार आयतारा येवन थंय क्लासीस घेवंक लागले जे शिकतात एडमिशन घेतलेले आसा तांकां स्टडी रूम AC मेळ्ळो आनी खूब जाणांनी एडमिशन घेतलें भुरगे शिकूंक लागले आनी ग्रॅज्युएट जाल्ले सुद्दां अनेक 5-6 जाणांक हांवें येवन मागीर म्हज्या हस्ते हांवें तांची सर्टिफिकेट्सूय प्रदान केल्यात म्हळ्यार हांवें केन्नाय खंयच्याय कॉलेजाचो बीन बक्षीस वितरण किंवा असलो सोहळो चुकयलो आसात पूण हो म्हाका सामकें ते सुदारतात हें म्हाका पळोवन खूब खूब बरें दिसता तातूंत मागीर एक रिव्यू कमिटी आसता जेका आजन्म हें जाता खास आयुश्यभर हें पडटा ताका ताणें सुदारणा जर दाखयली जाल्यार तसल्याची रिव्यू करपाची एक कमिटी आसता अंडर चीफ सेक्रेटरी हांवें चीफ सेक्रेटरीक फायल मूव करून म्हाका याद आसा आनी तांचे रिपोर्ट्स घेतले सगळ्यांचे आनी भितरले 7 कैदी 15 वर्सांनी सुटूं शकले तांकां थंय तो पर्यंत तिचें आयुर्वेदीक झाडां प्लांटेशन मागीर सोलर लायट हे सगळ्यो गोश्टी थंय मोठी जागा आसल्यामुळे तांकां आमी प्रात्यक्षिकां दिल्लीं कोण टेलर जाय कोण बेकरी जाय आनी ते फाल्यां सुट्टीकीर ताणें थंय वेवसाय आपल्या गांवांनी तो आपल्या परिसरांत करचो ह्या दृश्टीन आतां हांव नोकळो त्या इग्नूच्या सेंटराचें कितें जालां पूण सादारणपणे तो उत्साह जरी नसलो आसत तरी ते चालू आसतलें एकदां सुरू केल्ली गोश्ट तशी बंद जायना पूण सड्या वयल्यान हांगा हाडप हे म्हाका इतलो ते दीस म्हाका आनंद जाल्लो म्हणजे हांवूच खंयच्या तरी नवीन वास्तूंत हांव प्रवेश करता अशा पद्दतीन आनी ते जे कैदी आसले तांचें हें समाधान हें सारकें भरून वतालें अशें खूब कामां जाली उल्लेख करपाक म्हणजे ताका लिमिटूच ना स्पेसिफीक तुमी जेल म्हटली म्हणून म्हज्या लक्षांत आयलें पूण म्हाका दिसता ज्या खुर्चेर थंय वता मनीस तो ठरावीक काळा खातीर आसता ताका आदल्या दिसा सुद्दां खबर नासता फाल्यांच्यान आपूण ना म्हणून ताका लागून हे सामाजीक दृश्टिकोन दवरून जर त्या खुर्चेर बसत जाल्यार राज्याच्या जनतेच्या उपयोगाची आज आनी भविष्य काळात दूरगामी उपयोगाची खूब कामां जावंक शकतात इवन हे जे धारगळी आतां जे ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा आसा
ते हांव तेचें क्रेडीट घेना. भाऊ आमचो आयुश मंत्री आसलो तेन्ना, पूण जागा असल्या शिवाय कांय मेळना. थंय क्रिडा नगरी खातीर जागा संपादन केल्ली आसली पयल्या सरकारच्या काळांत, आनी ती वादग्रस्त जाल्ली. हांवें इनिशिएटीव घेवन भाऊच्या सुचने वयल्यान हांवें कितली 1.5 लाख जमीन काडून हांकां दिली, हाच्या मंत्रालयाक दिली, आनी तातूंतसून आज केदें व्हडली वास्तू थंय तयार जाल्या आनी खूब बरें तें इन्स्टिट्यूशन चलता. तें हांवें आरोग्याच्या संदर्भांत म्हटलेलें न्ही, आरोग्य विशयक खूब गोश्टी जावन तें विक्रमी वेळान केल्लें आसा. इवन गोवा मेडिकल कॉलेजीन जे 400 बेडेड सुपर स्पेशालिटी हे म्हाज्याच काळांत सँक्शन जाल्लें आसा. मागीर केलां तें, समजलें. त्या वेळार बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी कितल्योश्योच थंय बसलो जाल्यार करपाक मेळटात. जे हांवें मेडिकल कॉलेजीन एक 5 एलायड हेल्थ कोर्सीस हांवें जे म्हटलें, BSc चे 4-5 कोर्सीस, ताच्या खातीर एक वेगळें इन्स्टिट्यूशन अशें एक तकलेन आसलें, तें जाल्लें ना. आमी सुरवात करता आसतना GMCच्याच खंयच्या रुमान तेंचे क्लासीस घाल्यो, आनी आजूय ते तशेंच स्कॅटर्ड आसा. सरकारान त्याच्या खातीर एक नवीन इंडिपेंडंट नर्सिंग इन्स्टिट्यूट जें आसा फुडें, ताच्या दरम्यान थंय एलायड हेल्थ सायन्सी खातीर एक वास्तू इंडिपेंडंट करूंक जाय. हांव केन्नाय विश्वजीत बाब आयचो मंत्री जो आसा ताचे कडेन केन्नाय उलोवपाचे योग आयल्यार हांव निश्चित ताका याद करतलो. 2 सर तुमी आमकां इंटरव्यू दिली आनी तुमचो अनुभव सांगलो, आनी गोंया खातीर फुडें कितें करतले आनी कितें जाय तुमचे आमी आभारी मानता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें.